हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रगांजा. माझो शर्ट कसो दिसता तुमकां? आं ही फिता पळयला तुमी? फिता पळयला तुमी? हे फ्लॅपां पळयला तुमी? कितें ती स्टायल पळय रे. बरें आहा? बरें आहा? हांव कितें सांगो तुमकां. आयज मरे हांव डॅल्फिनान गेलो. तालिगांव रे, डॅल्फिन मॉलान रे. तुवें कोणाक पळयलो सांगो तुमकां? नाल्ल मरे. नाल्लाक पळयलो. सामको दिकटो म्हाजी स्टायल. पळय अशीं फितां घालून मरे आनी अशीं हें घालून फ्लॅपां सेम. आतां हांव नोको तुमकां सांगपाक तेणें म्हजी कॉपी मारल्या वो हांवें तेजी कॉपी मारल्या तें सांगपाक जायना, कळ्ळें न्ही. पूण सेम सेम स्टायल अशी, कळ्ळें न्ही. एनी हांव पूण सेक्युरिटी बी कोण ना रे. बिलकूल आकेला सेक्युरिटी बी कोण ना, एकटोच. हांव तें चिंतालो आयज हो एकटोच आयला. फाल्यां तर तो समज गोंयचो तर चीफ मिनिस्टर तर जालो जाल्यार आवय पयलीं सद्या 4 तेजे पर्सनल बाउन्सर येतले कांय घालून. मागीर पुलीस येतले सेक्युरिटी सारकी, मे बी इवन AK-47 बा घेवन. एक पाट चीफ मिनिस्टर जालो जाल्यार आनी इतलेंच न्हू, फूल सेक्युरिटी बाउन्सर तेजे पर्सनल बाउन्सर प्लस पुलीस सेक्युरिटी. आनी समज तो वयता न्हू खंयसरू, समज वयता न्हू तो गाडयांनी पयलीं 2 जीपी वयतल्यो पुलिसाच्यो वो करून सायरन मारून. मागीर आनी एक कसली गाडी वयतली, मागीर आनी एक कसली गाडी वयतली आनी मागीर तेजी वयतली गाडी आनी तेज्या उपरांत आनी एक कसली वयतली. म्हाका दिसता तो दोतोराची अशी दिसता, दोतोराची गाडी. तेजे फाटल्यान आनी कितें तरी नर्सी तें हांव नोको तुमकां सांगपाक. आनी तेज्या फाटल्यान आंबुलन्स कित्याक? तो मनीसूच न्हू, तो कितेंय जावंक शकता सडनली न्हू. इट इज अप टू गॉड. आतां आमी आहा पळय, हांव तुमच्या मदें आहा, फुडल्या मिनिटाक म्हाका कितें जाय सांगून जाता. इट इज अप टू गॉड. आमचें लायफ म्हणजे एक बबल मरे, बबल. तो फुटलो गेलो. इट इज अप टू गॉड नाव. पूण सांगून जायना. देखून ती आंबुलन्स वारावून आसपाक कंपल्सरी अशें म्हाका दिसता, कित्याक ते जे भाशेन ते वयता पळय अशें म्हाका दिसता. आनी तेज्या फुडल्यान आनी एक गाडी आनी मागीर परत पुलिसाची व्हडली हें रे ती. आनी हांव कितें म्हणटा तें सारकें फास्ट वयता. आमी तर फास्ट वचत कॉमन मॅन, आमकां रोखडे कॅमेराचेर धरता. हांव तें चिंतालो, हे मिनिस्टर फास्ट पळय वयता पुलिसाची हें घेवन ती कॉम्बॉय, तेंकां कित्याक धरनाका म्हणून? तेंकां तो कॅमेरा वळखना काय? फकत आमकां पब्लिकाकूच वळखता. मातशें फास्ट 60-70 स्पीड केल्यार रोखडो फायन येता, आमकांच वळखता तो. मिनिस्टर इतले फास्ट वयता मरे, सगळे पुलीस फास्ट सारके करून, तेंकां कॅमेरा वळखना, कांय समजना. बरें, मागीर हांव तुमकां सांगता कितें. मागीर मरे हांव एक दुसऱ्या मॉलान गेलो, डॅल्फिनून सोडून दुसऱ्या मॉलान गेलो. हांव तेजें नांव घेयना. पूण थंय मरे हांवें सुंगटां पळयलीं. हे सुंगटां न्हू, सॉरी, वाग्यो टायगर प्रॉन्स. तो म्हाका सांगता बरी आहा पात्रांव, दर्याची हूंय, दर्याचीच रे ती सारकी. अशीं सुंगटांच पळय आसता मॉलांनी, ती चडशीं मरे फार्माची आसता, फार्माची. आनी फार्माची सुंगटां घेवप सारकें ना. हांव केन्ना, म्हाका तो फुकट दिला आनी वयल्यान पयशे दिल्या पासून घेवपी न्हू ती. कित्याक तें सांगता, थोड्या लोकांक तें गमना. थोडे लोक येता पळयता मरे फार्माची येदी मोठी सुंगटां, म्हाका 1 किलो दे रे, म्हाका 2 किलो दे रे, अशें वत्ता. एक दीस कितें जालें, एक सिस्टर येयली रे, माद्र रे ती सिस्टर म्हणटा आमी तिका. ती येयली, सिनियर ती, आनी तिजो कोण असिस्टंट आसलो, एक चेडूं. ती मरे येयली आनी सुंगटां पळयली मरे. तेका सांगलें पूट मी दीस 4 किलो. व्हडली मोठी सुंगटां रे, 4 किलो. हांवें तिका, म्हाका वायट करून दिलें. पोसलेलीं सुंगटां ना रे ती, फार्माची, ती नोको. हांवें तिका कितें सांगलें, सिस्टर म्हटलें, दीस इज फ्रॉम फार्माची म्हटलें. सांगलें तिका एक्सप्लेन करून. कित्याक ताचें कितें आहा डिफरन्स तें विचारलें म्हाका. हांवें सांगलें, मॅम हे सुंगटां न्हू धाकटीं बियां घालता म्हटलें. ती एक पोंड कसो आसता, तितून बियां घालता आनी ती कितें मॅडिसिनाचेर ती फुलोवन जाता, अशें जाता, फुलता. आनी तांकां टेस्ट आसना, टेस्टूच ना तांकां. आतां तांकां आनी आमच्या गांवठी आमचे लोकल सुंगटांक दर्याच्या ते कंपेर करूंक जायना. आतां ताज्या आनी आमच्या दर्याच्या सुंगटां भितर कितें डिफरन्स आसा सांगता. दर्याची सुंगटां तुमकां पळोवपाक बरीं दिसता पळय, ही आनी तांबडी कशी, तेंचे पांय तांबडे कशे, यू कॅन मेक आउट.
आनी ती टेस्टी आसता कित्याक रनिंग वॉटराचेर न्हू सुंगटां वागी बा ते टेस्टी आसता. पोसलेले तितलेच मदें ते पोसता, फीड घालता आनी तिका फुलयता आनी ताका टेस्ट ना कांय ना. तरी पूण तेणी घेतली. मागीर ती म्हाका वयल्यान कितें सांगता जाणा, ना दीस इज फॉर माय आवर चिल्ड्रन एंड स्टाफ हूंय. आनी कितें म्हणटलो आनी कितें म्हणो आमचे कोण ती भुरग्यांक आनी स्टाफाक म्हणून लागली. घेवन गेली आनी खूब जाण पळयता मरे नको रे नुस्तें घेवपाक. हें आतां आरे म्हाका घाल रे ती सुंगटां घाल रे. मग ती फार्माची फार्माचें सांगलें न्हू तुमकां ती हें आसता ती फीड करून फुलयता तांकां आनी टेस्ट नासता. आतां आमची गांवठी मानशेची बा तांकां सामकें टेस्टी ती 2 4 वांट्यांनी पयशे दिवन व्हेले जाता तांकां टेस्ट आसता. बरें हांव तुमकां सांगतालो ते वागयांचें. आनी तुवें मरे दुसरे मोलान वागयो पयल्यो. तो म्हाका सांगता हांवें चल्ले फार्माच्यो. तो सांगता ना दर्याच्यो खंय दर्याचेच रे ते. हांव माव वोकोता सारकें तें बरें हें आहा दर्याचे त्यो. पूण कितें जालां फ्रेश न्हू. ताका मरे दोळें कितें आहा दाखयता तुमकां व्हिडियो ना दाखयता दोळें डेट शोज तिका फॉर्मालीन घातला. ती मारल्या 4 दीस जाले आसतले. बोटी भायर वयता ती मारून हाडटा म्हणसर 2 दीस 3 दीस लागता रे. ती तितले आमचो उरता ते फॉर्मालीन घालचेंच पडटा गमलें न्हू. आनी तें तर फॉर्मालीन आमच्या तर पोटान वचत आमकां कसलीं दुयेंसां जातालां कॅन्सर आनी कितें. पयलीं आमचे पॅन्क्रिएटीक ग्लँड आहा तेजेर इफेक्ट येतलो, किडनीचेर इफेक्ट येतलो, कॅन्सराचें जावंक शकता. फॉर्मालीन ते फॉर्मालीन कोणाक घालता मेलेल्या मनशांक घालता. आतां समज एक मेलो मनीस आनी तेजी बॉडी दवरपाक जाय कोण येवपाची आहा भायर सावन जाल्यार ताका हूंय फॉर्मालीन घालता. दीस इज वॉट समबडी टोल्ड मी. आय डोंट नो हाव फार इट इज ट्रू. फॉर्मालीन ते मेलेले बॉडीक घालता कित्याक तशी उरपाक हें जायना जावपाक डेटेरिएट जायना जावपाक तशी उरपाक हूंय फॉर्मालीन घालता. ही म्हाका सांगलेली खबर आहा. आय डोंट नो हाव फार आय एम नॉट ए सायंटिस्ट न्हू. कोणें सांगलां म्हाका हें. तेंच फॉर्मालीन नुस्त्याक घालता फ्रेश उरपाक आनी तें आमी तर हायत आमकां कितें ना कितें दुयेंसां जातलीं. इट्स नॉट वर्थ गमलें न्हू. पयलो एकलो कोत्तालो रे फॉर्मालीन किंग म्हणून आहलो. हांव कोणतो नांव सांगना तुमकां तुमी जाणा कळ्ळें मरे. सो आमकां कितलें तेणें फॉर्मालिनाचें नुस्तें हाडलां रे. दिसाक खंय तो 5 लाख घेतालो तेंचे कडच्यान फॉर्मालचें नुस्तें सगळ्यांक खावयलां गोंयकारांक. आनी गोंयकारांक तें खावन कसली दुयेंसां जाल्या म्हणून देवा खबर. रोखडेच एका दिसान जायना. इट टेक्स इयर्स. आयज तो हाडलें जाल्यार तुका 2 वर्सां 3 वर्सां तर फॉर्म जाता कॅन्सरस दुयेंस. असलें आमकां त्या मनशान कितें पयलींच फॉर्मालिनचें नुस्तें हाडलां आपणाच्या सोराताक लागून 5 लाख दिसाक घेवन अशें कोण सांगतालो म्हाका. आनीक हांव तेजें नांव सांगना. कोणें म्हाका सांगलेली खबर. एनी हांव फॉरगेट इट. पूण हांव तुमकां दाखयता केन्ना तर तुमी सुंगटां तर घेतले पळय हांव म्हाजो व्हिडियो तेजेर पळय वायट पळय मार्क केलेले आहा न्हू दॅट इज फॉर्मालीन. फॉर्मालीन घातलें म्हणटा तशीं फतां उत्ता. केन्नाच फ्रेश म्हणत जाल्यार तुमी हें पयलें पळया वायट तेका अशें स्पॉट आसत जाल्यार ती घेवपाची न्हू ती फॉर्मालिनीची. ओके एनी हांव फ्रेंड्स दाखयता तुमकां व्हिडियो. चल इतना बड़ा Okay friends, thank you for watching. Take care and God bless you.